सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो, सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 7 आणि वळ 31 तावन 30 आणि 7 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 7 and verses 31 to 37. जेजू एका भेऱ्या मोन्याक बरो करता. जेजू आतां तीर आनी सिदोन वेचे वाटेन मुखार सरन देकापोलीस म्हणजे 10 शहरां गांवांतल्यान उतरून गलिलिया सरोवराचे तडीक येवन पावलो. हांगा लोकान एक भेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी हाडलो आनी ताचे वयर ताणें हात दवरिचे म्हणून तांणी मागलें. जोम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या कानांनी आपलीं बोटां घाली आनी आपली थिंपी काण ताचे जिबेक लायली. उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन तो सुस्कारलो आनी म्हणालो, एफाता म्हणजे उक्ते जा. तक्षणच ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांद सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो. ही संगत कोणाकच सांगिनाय म्हणून जेजून थंय आसलेल्यांक ताकीद दिली. पूण जितले चड सांगिनाय म्हणून तो फरमायतालो तितलें चड ती गाजयत गेली आनी आयकल्लीं सर्वीच मीस जावन म्हणटालीं आनी सगळें बरें केलें. भेऱ्यांनी सयत आयकशें आनी मोन्यांनी सयत उलयशें केलें. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. हाणें सगळें बरें केलें. जेजू सगळें बरें करता. आनी तेंच बरेंपण जोडूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावनान भयण्यान 12 वर्सां पयलें रेतेर मंदिरां सुरू करच्या पयलीं हांव इगर्जांनी रेती दिवन आसतना बंबईंतल्या अंधेरींतल्या फिरगजेंत हांव रेती दिवन आसतना सांजेची रेतेर आसताली. पूण दिसा मदें हांव कावन्सिलिंगा बसतलो आनी त्या दाळा एकली क्रिस्तांव भयण तिच्या इश्टिणेक हिंदू भयणीक म्हणजे सरशी कावन्सिलिंगाक हाडून आयली. तिका जायते कश्ट आसले, समस्या आसले, खंत बेजाराय आसली. तिणें सगळे कश्ट सांगताच हांवें तिका सांगलें, तुजे कश्ट परिहार जायचे जाल्यार तूं जेजूचेर भावार्थ दवर. जेजूक तुजो स्वामी म्हणून स्विकार कर. तूं एकलोच देव म्हणून सत मान. तुजे कश्ट परिहार जातात. कित्याक ताणें एकल्यान म्हाका सांगलां कश्ट जातालो न्ही, अवजन वयतालो न्ही, दितो लावन तुमकां विशय म्हणून. अशें जेजू विशयान तिका सांगल्या उपरांत जेजू एकलोच देव, दुसरें कोणूच देव न्ही म्हण सांगताना ती म्हणाली, ऐसा नहीं फादर, सभी भगवान एक है म्हणाली. तिच्या तोंडांतलें उतर सभी भगवान एक है म्हणटना सांगलें, सभी भगवान एक नहीं माँ, सबका भगवान एक है. सकट देव एक नाही, सकडाचो देव एकच. तशें सांगल्यार तिका सत मानूंक जावना. आज संवसारांत अशेंच जायते लोक एका खऱ्या निसा देवाक वळखानात देखून आज कश्टांत, दुखींत, कंतींत, बेजारांत, निरासपणांत, सलवणेंत मात्र न्ही तांच्या जिवितांत देदस्पर जावन जिवन आसात. पण आज तुका आनी म्हाका आमकां तशें जावंक नज. पळया तुमी तुमचे कोणी इश्ट इश्टिण्यो आसात जाल्यार क्रिस्तांव, तांच्या घरांनी तुमी पळोवंक गेल्यार ह्या पळयचें म्हणून ना, वसाचें म्हण ना, तांणी पुजा करतना तुमी टीव्हीर या खंय पळयलां जाल्यार कितल्या देवांक ते मुखार दवरतात. कितलीं पायनालां देवांची, कोणी तरी एकलो पावतलो म्हणून. आतां हांगा अक्रिस्तांवांक कित्याक मंगळाराची आमी जायत्या घरांनी मागण्याक वेता. आमच्या क्रिस्तांवाच्या घरांनी, क्रिस्तांव म्हणलेल्या कातोलिकांच्या घरांनी उबे रावल्यार दोळे धांपीनासतना मागण्यो करूंक म्हाका जायना. कित्याक दोळे उक्ते करतानाच थंय शोकेस दवरल्या देवांची.
जेजू बाळोकी आसा, खुर्सायल्लो जेजूय आसा, जिवन जेजूय आसा, मात्रुणूय कितले तुका पवित्र पुस्तकांत पयलेंच्या पोरण्या सल्ल्यांतल्यांक तांकां सांत म्हूण पासरूंक ना, पूण कितल्या जाणांक सांत म्हूण पासरल्या तांच्यो सांतांच्यो मुर्त्यो, संतिनीच्यो मुर्त्यो थंय पुराय आसात. आनी ताका गैराम मांडला, धूळ बसल्या जाल्यार मागतले कितें चिंतात? तो पावता, ती पावता, ही पावतात. पण तसल्यांच्या घराच गेल्ल्या वेळार तांचे एक समस्या पळयचे, भिरांकूळ भाव भयणीन. तांचे कश्ट कितें, या तांचे रीण काडिल्लें तें फारीक जायना. थोड्यांक तशें पुराय दवरल्यांक तांकां भुरग्यांचें देन येना. मात्र न्ही जायतें कितें तांकां दुस्मान आसात, जायते तरेची पिडा आसा. साबार जाणांक कळीत ना कित्याक ही पिडा आमी कन्न घेतल्या. कित्याक जाणान गे कीर्तन 16:4 कितें सांगता ऐका. कीर्तन 16 आनी 4. परक्या देवा फाटल्यान वेतेले मनीस तुमी जेन्ना परक्यांच्या देवा फाटल्यान वेतात तर आपले कश्ट वाडयतात. तुमी तुमचे कश्ट वाडयतात. परक्या देवा फाटल्यान तुमी वेतात जाल्यार तुमी तुमचे कश्ट वाडयतात. आतां परकी देव म्हळ्यार कितें? परक्यांचे देव. परक्यांचे देव आमी वाचता न्ही निर्गमाच्या बुकांत वचवर 23:20-33 पर्यंत पयलीं आयकुया. बूक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 तावन 33 वयर कितें हेडिंग दिलां थंय? बसवण्यो आनी सत्राय. आयका, बसवण्यो आसात, सत्राय आसा. त्यो बसवण्यो तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जारी जायचे जाल्यार कितें थंय बसयलां तें सारकें ऐका. आनी कसली सत्राय दिली ऐका. एक्झोडस 23 वर्स 20 तावन 33 पर्यंत ऐका. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. हांव म्हणटा कोणाक? हांव कोण तो? सरस्पर कोणा विशयान सांगता? इस्रायल परजेक, आपल्या परजेक. कितें सांगता? तुमकां तयार केले सुवातेक तुमकां तुमकां हांवें तयार केल्ल्या सुवातेक, त्या जाग्याक तुमी वचून पावच्या खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. हांव एका दुताक, आमी विसरल्या दुताक हांव तुमचे सरशीं धाडटलो. ताका मान दिवन चला. ताका मान दिया. देवान धाडलेल्या दुताक मान दिया म्हूण सरस्वत देवूच सांगता. नमस्कार करा म्हूण सांगू ना. नमस्कार केल्यार तो दूत कितें सांगता म्हणून ओडोल तुमी आयकलां. भाव विक्रमान ते उतार खाण दिला. पूण देवान तुमच्या राखवणे खातीर तुमकां ताणें बसयल्ल्या त्या गांवाक व्हरून पावोवच्या खातीर त्या दुताक तुमी मान करा. कित्याक हेब्रेवाच्या पत्रांत वचपा 1:14 कितें सांगता? हे देवदूत म्हणटा न्ही आमी, आमकां दिसनात आमच्या दोळ्यांक, पूण देव कित्याक तांकां धाडटा ऐका. तर सगळे दूत देवाचे सेवक न्ही. देवान धाडलेले ते सेवक न्ही गे हे देवदूत. बाचावी जोडतेल्यांची सेवा करूंक म्हूण तांकां धाडिल्ले न्ही. तांकां धाडलां. बाचावी जातले. आनी कोण बचाव जातात? खऱ्यान इजा देवाक वळखले मात्र बचाव जातात. खऱ्यान इजा देवाक तूं वळखले तर तुमी बचाव जातात. आनी तुज्या बचाव्या खातीर देवूच विसता आनी धाडटा आपल्या दुताक. तूं खऱ्या देवाक न्हू तूं वळखलाय तर, ताका मानवालाय तर देवूच आपल्या दुतांक धाडटा. ताणें तुका दाखयल्या, या ताणें तुका बसयल्ल्या गांवाक तुमकां व्हरून पावोवंक. ताका आतां पाटी येवन वास, ताका मान करा आनी ताचे उतर ऐका. ताचें उतार ऐका. देवाक वळखल्ल्यांचें उतार ऐका. खऱ्या निजा देवाक वळखल्ल्यांचें उतार ऐका. आनी खऱ्या निजा देवाक वळखल्ले कोण? शैतानाची बिळगी की देवदूत? देवाची निरंतर स्तुती करचे. ताका ऐका. मरीन कोणाक ऐकलें? गब्रिएल दुताक ऐकलें. कित्याक? तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हणजे तें जावं म्हळें वय मू संदेश हाडिल्लो कोणें? ताका वळखली मात्र न्ही, ताचें ऐकली.
देखून जेन्ना तुका देवाचे उतार प्राप्त जाता ते ऐका आनी ताका अविधेय जायनाकात अविधेय जायनाकात. अविधेयपण तो बोगसूंचो ना. साबारपटी देवाचे उतार तुका म्हाका आमकां लाभिल्ल्या उपरांत मेळिल्ल्या उपरांत कळिल्ल्या उपरांत अविधेय जायनाकात. सत म्हणून मानून घेया भाव भयणी. तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हणजे ते जाव म्हणून खालतीमान घाला आनी पळया त्या दाळ मात तुमचे ते विजमित सरी आजपान जातात. के जाळा तुवें आयकल्ल्या उतरांचे तुका दुबाव जाता. तूं आर दुबाव म्हळ्यार आउट, डावट, यू आर आउट. साबार जाण आमी बसल्या वेळार आमी विमारसो करता. तो विमारसो करचो सोडा. बदलाक सोमी हांवें तुजें उतार आज म्हाका आयकोंक तुवें फावो केलां. उता तुजें हांव आयकता, उता तुजें हांव सात मानता, उता तुजें हांव आयकता, उता तुजें. साबारपटी आतां काली आमची हांगा वस्ती रितीर जाली. एका भावाची साक्ष सोडल्यार हांगा 2 या 3 साक्षी आमी आयकल्यो. हांगा एकणे शिकोवणी आमी दिल्ल्यो 19 आनी ह्या एकणे शिकोवण्यांत हर एक शिकोवन विंगड विंगड शिकोवन गुंडाळ्याच्यो शिकोवण्यो आनी ते 1.5 वर. पूण त्या शिकोवणेचेर आयकल्ल्या शिकोवणेचेर जावं ती साक्ष दितना जावं ती हांगा आपलें आमचें 1 वर आराधन आसता तें जाळा जाल्यार आयकोण सत मानलें उतार. आज हें उतार म्हाका आयकोंक फाव केलें, हें उतार हांव स्विकार करता, सत मानता म्हणून सांगची बारी अप्रूव. हें उतार म्हाका आज आयकोंक तुवें फाव केलें, हें उतार आज हांवें आयकल्लें हें उतार आज हांव सत मानता म्हणटा तर तुमकां त्या उतरा वरवीं तुमकां आदार आसा, आशिर्वाद आसा, कृपा आसा. साबारपणी हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येना. आयकलां वय पूण सत मानता हांव गी. सत मानताल्याक कितें करूंक आसा आनी साक्ष दिवंक आसा वय हांव सत मानता. मरियन की सत मानले मात्र न्ही, साक्ष दिली की ना तुज्या उतरा प्रमाणे. पेद्रून साक्ष दिली की ना, कोणा सतशी वेचें तुजे कडेन आसात उतरां. सामुएलान साक्ष दिली की ना, उलय सोमी आयकता तुजो. देखून ताका ऐका आनी अविधेयपण तो बोगसूंचो ना. अविधेयपण तो बोगसूंचो ना. देवाक अविधेयपण तुवें दाखयल्या तो बोगसूंचो ना. कित्याक म्हजें नांव ताचे थंय आसा. ताचे उतर तुमी कोणाच्या नांवान येता दूत, कोणाच्या नांवान कोरोस सेवाक कोणाच्या नांवान येता आनी उलयता. इजायाक धडटना सरस्पुरा म्हळें न्ही मागीर हांगासर पाटी इजाया चॅप्टर 6 वर्स 8 सरस्पूर कितें म्हणालो इजायाक. तेन्ना सर्वेस्प्रसो ताळो हांवें आयकलो. इजाया 6 वर्स 8 ताणें म्हळें हांव कोणाक हांव कोणाक धाडूं. आमचे पासत कोण वेतलो. आमचे पासत कोण वेतलो. म्हजे पासत म्हणून ना ताणें वळ्यांनी आमचे पासत कोण वेतलो. हांवें जाप दिली आनी त्या धाडा इजाया जाप दिता आपले हांव हांगा आसा, म्हाका धाड, म्हाका धाड, हांव वेता. देखून हांगा ताणें धाडलेल्याक ताणें विसलेल्याक तुमी अविधेय जायनाकात. कित्याक म्हळ्यार कित्याक तो म्हजें नांव ताचे थंय आसा. म्हजें नांव ताचे थंय आसा. हांवें ताका धाडला. माय रेप्रेझेंटेटिव्ह, माय मॅन, माय चोजन सर्वेंट. हांवें विसरलो म्हजो सेवाक. ताका ऐका. ताची उतर तुमी आयकशात जाल्यार आयकाशात जाल्यार पोरण्या तेस्तामेंतांत पळय देवदूतांक आयकाचें म्हळें, नव्या तेस्तामेंतांत आपल्या पुताक आयकाचें म्हळें. वय मू आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुता, आयका तुमी देवा बापा सर्गेंतात. आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुता, आयका तुमी देवा बापा सर्गेंतात. ताका तुमी ताचे उतर तुमी आयकशात जाल्यार आयकाशात जाल्यार आनी हांवें फरमायिल्लें तें सगळें करशात आनी जाल्यार ताजें मरिपात कितें हांवें फरमायलां तें तुमी करशात जाल्यार हांव तुमच्या वैरींचो वैरी जातलो. वैरी सो वैरी हांव जातलो. तुमी कांय भिवची गरज ना. तुमी शांत रावल्यार पुरो. हांव तुमच्या वैरीचो वैरी जातलो आनी तुमच्या दुस्मानांचो दुस्मान. तुमच्या दुस्मानाचो दुस्मान हांव जातलो.
देखून आमकां कितले दुस्मान आसन कितले वैरी आसन तुजो म्हजो मनीस जाल्यार हर एकलो असो वैरी कोण तरी आमी देवाक खाल जाताना विदेश जाताना देवा आमचो देव कितें करता त्या वैरीक आमी कांय भिवची गरज ना आमच्या वैरी आसता तो वैरी जाता आमच्या दुस्मान आसता दुस्मान तो जाता आमी शांत रावल्या जालें देखून आमी कितें करूंक जाय म्हजो दूत तुमचे मुखल्यान वेतलो आनी आमोरीत हित्तीत पेरिजीत कानानगार हिवीत आनी जेबुसीत हांच्या देशाक तुमकां व्हरतलो पळय न्ही देवदूत तुज्या सांगत आसतना चिंती नाका तो तुका बऱ्या वाटेन उजवाड मात कोणी नासतना हांच्या मदल्यान तो व्हरतलो संवसारांत आतां आमी कोणा मदें आसा भाव भयणी संवसार अधिपती कोण संवसाराचेर कोणाचेर राज चलता आमच्या बोंतोनी पुराय कोणाचेर राज चलता देवाची भुरगीं थोडीच आसात सैतानाची पिळगी जायती आसा हांच्या मदें तूं वेताय जाल्यार हांच्या मदें तूं आसाय जाल्यार परक्या मदें तूं रावलाय जाल्यार जियेताय जाल्यार हांगा बरयला आनी हांव तांचो नाश करतलो तो फुडल्यान वेतलो हांच्या मदल्यान वेतलो कोणा मदल्यान ती कोणा मदल्यान वेतलो तो म्हजो दूत तुमचे मुखल्यान वेतलो तुमच्या मुखल्यान वेतलो आनी आमोरीत आमोरीत हित्तीत हित्तीत पेरिजीत पेरिजीत कानानगार हिवीत हित्तीत हिवीत हिबीत आनी जेबुसीत जेबुसीत हांच्या देशाक तुमकां व्हरतलो हे कोण पुराय इस्रायल गे देवान विसरून काडली परजा कितें न्ही ते देवाक वळखा नातले सक्कड सरस्पराक हे होवाक वळखा नातले सक्कड हांच्या मदल्यान तो वेतलो आनी हांव तांचो नाश करतलो हांव तांचो नाश करतलो पळय न्ही जागो तांचो घरां तांची त्या सगळ्या गांवांत अधिकार पदवी तांची तूं एक परकी जावन तांच्या मदल्यान वेताय देवदूत तुका आपोवन व्हरता थंय सरी देव कितें म्हणटा हांव तांचो नाश करतलो देवाक तूं विधेय जाल्यार खऱ्या निजा देवाक तूं वळखले जाल्यार हांव तांचो नाश करतलो आनी तांच्या देवांक नमस्कार करिनाकात हें गरजेचें मागीर तुमकां आयको मेळटलें आयच्या पयल्या वाचपान कितें जाल्लें तें तांच्या देवाक सुकोवनी नमस्कार करिनाकात वा तांची पुजा करिनाकात ह्या तांच्या पुजेंत केदिंगस भागीदार जायनाकात आनी कितलो लोक आतां आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळयता आमचे ते वडील अत्मीक वडील म्हणटात तांकां अत्मीक वडील म्हणनाकात भाव भयणी धर्मीक वडील आमचे धर्मीक वडील लोकांक सांगाता घेवन धर्म भयण्यो सयत सांगाता वेतात आनी हांगा कितें पळयलां ताचे विरोध ती करनासात अन्य देवांक ती नमस्कार आसात अन्य देवांक ती कितें बली पेटोवन आसात आरती करनासात मातणी कितें करनासात कानिको पेटोवन आनी कितें करनासात तांणी केल्ले परी तुमी करचे न्ही तुमी करचे न्ही तांच्या देवाक नमस्कार करिनाकात तांच्या पुजेंत हें तुमी भागीदार जायनाकात तांच्या देवांक खानिको भेटयनाकात सभा जाण क्रिस्तांव आसात भियान आतां सभा जाणांक कळीत ना आमचे पुर्वज दितले खंय गडाय दितले कोंबो दितलो काले पाडो दितलो आनी काले बोकरो दितलो खंय कित्याक जाणान गी तांच्या देवाक भियान दितले देवाची वळख नासलेल्या वरी नाल्यार तो भूत तो प्रेत आनी कितें तो देवसार तो सैतान आनी तो कोण नांवांनी आसात न्ही सबार नांवां आसात न्ही तांच्या देवाक ते येवन तुमकां दोसतात म्हणून तूं सोम्याच्या हातांत आसल्यार खंयचोय भूत व्हडलो भूत न्ही भाव भयणीन तुवें भुताक पळोवन धांवचें न्ही तुका पळोवन भुतान धांवचें आज तूं आनी हांव आमी अशें म्हज्या कोपरे कित्याक आयलाय म्हणून कालच्या रेतेरेंत आमी आयकलां तें उतार मार्काच्या वांजलांत आवसवर 5 आनी वळ 7 कितें म्हणटा मार्क चॅप्टर 5 वर्स 7 गे ऐका पयस जावन येतल्या जेजूक पळोवन तो धांवून येवन ताच्या पांयांक देवसार लागलो तो मनीस धांवून आयलो आनी ताच्या पांयांक पडलो आले देवसार पांयांक पडटा हांगा जेजूच्या आनी व्हडल्या ताळ्यान बोबमान म्हणालो म्हजे कोबरेक तूं कित्याक आयलाय जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता कितें कस तूं देवाचो मनीस वयतर जेजूक तुवें स्विकार केला त्या सोमी म्हणून तुका पळयतना ताणें तत्तरा जाय ताणें भिये जाय तुवें कितचेच भिवचें न्ही कित्याक हांगा बसवणी केल्या
शत्रुय दिल्या बसवणी कली हांव तुमच्या दुस्मानाचो दुस्मान जातलो वैरीचो वैरी जातलो पूण सत्राय कली परक्या देवा मुखार सरपड नाकात नमस्कार करी नाकात तांच्या पुजेंत भागीदार जाय नाकात तांच्या पुजेक कितें दिल्लें केल्लें पुराय खायनाकात ताका कितें आतां मुखार पळया मस्त बरें येलां तें तांच्या देवांचो नाश करा बदलाक तुमच्या जिवितांत आतां तांच्या देवाचो नाश करा म्हळ्यार वचून तांच्या मुखार तुमी तें करचें न्ही तुमच्या जिवितांत केदिंगसाचो उडासीत काडी नाका तांच्या देवाचो उडासी काडी नाकात पळोवंक किंवा सारका ती कितें म्हणटात येवंकूच नजो नांव सयत येवं नजो तुमच्या जिबेर तुज्या जिवितांत तुजो खरो देव नीज देव एकच देव शिवाय जेजू एकलो अशें दुसरें नांव सुद्दां तुज्या जिबेर येवंक नजो भाव भयणी ते म्हणत हय हांवें तांकां असो कसो नाश केला जन्मायन नाश केला सतान तांकां नाश केला समजून तांकां नाश केला पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन हांवें तांकां नाश केला कित्याक ते कांयच न्ही तो गोबर ते कितें म्हणटात कोयर ते कितें फातोर ते कितें रुकाड ते कितें मागीर तुमकां कळटलें मोनो देंवून सार या कुड्डो देंवून सार अशें आनी तांच्या पवित्र कांब्यांचो पिठो करा पवित्र कांब्यांचो म्हळ्यार साबार जाण पळय तुमी हांवें तुमकां सांगलें न्ही आयले वारस जाल्ले हांगास लागींच किलपाड पयलें तें घर जागो कान गेलो क्रिस्तांवांनी बुन्याद घाल्ली क्रिस्तांवांनी घर बांदलें क्रिस्तांवांनी ताज्या उपरांत ती घर सोडून ते अनबावर्ते विकून गेल्यांत आतां अनबावर्ते थंयसर रावतात तांणी कोणाक दोगांक तांच्या पुजारींक आपोवन हाडलें खंय आनी दोगांय तांच्या बोटांनी सांगलें खंय हांगा तुमकां रावोंक जायना हांगा तुमकां रावोंक जायना म्हणून पुजा कर सांगलें खंय कित्याक रावोंक जायना जाणात गे बुन्याद कोणाचेर त्या घराची बुन्याद कोणाचेर घाल्या घर उबारलां कोणाच्या हाचेर बुन्यादीचेर जेजूच्या नांवान जेजूच्या बुन्यादीचेर वय मू देखून भुताक रावंक जाता थंय देवसारा रावंक जाता दोगांय बोटांनी तांकां सांगलें खंय तुमकां ह्या घरांत तुमकां रावंक सोडिना म्हळ्यार सर्त कोण बळादीक कोण श्रेश्ठ कोण वर्तो आज आमी तितलो संतोश पावचे की आमी खऱ्या निजा देवाक वळखल्या किच्चत भेंबेरांत कावचे न्ही आखांत आमकां आसोनच तो पडला ताका धनी शेवटिला गुंड्या पाताळच्या गुंड्यान ताका घाला म्हणटा देवाचे वता आनी समाधानाच्या देवाक तुमी वळखले जाल्यार वेगळीच तुमी वळखलो देवूच ताका तुमच्या पांयां तळा मस्त येतलो म्हणटा रोमन्स 16:20 रोमन्स 16:20 तुम्ही खऱ्या निजा देवाक वळखल्यात वयतर तो समाधानाचो देव तुम्ही वळखलो सत्माचो देव त्या सैतानाक तुमच्याच पांया तळा मस्त येतलो खंय ऐका तवळ समाधानाचो देव सैतानाक वेगीच तुमच्या पांयांतळा घाल मस्तीतलो ताचे पयलींची एकनिसावी वळवास पूण तुमच्या विश्वासीपणाची खबर तुमच्या विश्वासीपणाची खबर सगळ्यान विस्तारलेली पळोवन म्हाका संतोष भोगता विश्वासपणी विश्वास कोणाचेर देवाचे विश्वास कोणाचेर जेजूचे विश्वास कोणाचेर पवित्र आत्म्याचे विश्वास कोणाचेर देवाच्या उतरांचेर आसा तर बेगीन कितें जातालें मुखली वळ बरे आदारच्यान तुमी बुद्धवंत जातल्यात आनी खोटेपणाक कसलें सिडे दिवचे नात ना देवाचे तुमचो विश्वास जाल्यार देवाक मान वाता तेच तुमी करतल्यात खंयच्याच खोटेपणाक तुमी इडेन दिवचे नात तवळ समाधानाचो देव आनी त्या दळा समाधानाचो देव सैतानाक वेगीच तुमच्या पांयांतळा घाल वेगीच तुमच्या पांयांतळा घाल तो मस्तीतलो समाधानाचो देव खरो देव नीज देव एकच देव बरो देव उजवाडाचो देव मोगाचो देव सर्वश्रेष्ठ महोन्नत देव परमेश्वर देव आता पाठीवर मुखार वास आनी कितें बरयलें न्हय निर्गमाच्या पुकान तुम्ही सर्वेस्प्र तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची देवाची मात्र स्तुती करची सुकोनी उडोली भावान सांगलें न्ही तें सोमा म्हळ्यार तांकां सोड्यांक हांगा कशें उलयचें कितें उलयचें म्हण कळना फातर जिरीक आमी अर्गां दिता बाबा कोणाक आंड्रूक अर्गां दिता हें पळय मालगड्या जावन आयलो ताका देव बरो करूं म्हणटा ताजो उपकार बावडटा न्ही आमी कोणाचो उपकार बावडीचे अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक
तुम्ही तुमच्या सर्वस्वराची मात्र स्तुती करीजय आणि हांव तुमच्या कानाचेर आणि पळया न्ही तुमी सबारपणी हांगा पर आतां काल वस्तेरी तर जाली सुरू वेरतावन आखेर पर्यंत थोडी हात बांदून रावली तशेंच बांदल्यात देवाचे उतार सांगता तुमचे हात सडील करा हात उबारा ताळयो पेटा सगळ्या काळजा मना सकतेन हसोन नासोन स्तुती करा ना मात्र न्ही सगळ्या तुमच्या काळजां सकतेन आत्म्यान ताची स्तुती करा स्तुती करता करताना असं कितें बरयलां हां जेतना तुमी ताची स्तुती करतात भाव भयणीनो तुमी स्तुती करता करताना आशिर्वाद असो शिवोर देवन येता ऐका आणि हांव तुमच्या कानाचेर हांव तुमच्या खानाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो कीर्तन 22:3 कितें सांगता पळया आमी जेन्ना स्तुती करता न्ही सगळ्या काळजान मना स्तुती करता एक सिंहासन स्तुतीचें सिंहासन तयार जाता आनी देव सकला देवन येता म्हणटा देवाचे उतर ऐका Psalm 22:3 तरी तू तू पवित्र इस्रायल करता ते स्तुतीच्या सिंहासनार तू बसला त्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर तू बसताय देखून हांगा मात स्तुती करताना देव देवन येता आमची चिंता नाकात तुम्ही चलताना स्तुती करणूच चलोवन आसात तुम्ही काम करताना स्तुती करणूच तुम्ही काम करनासात तुम्ही रांदताना स्तुती करणूच रांदून आसात देव देवन येता स्तुतीच्या सिंहासनाचेर बसता सगळें पळयता आनी सगळें तुका बऱ्या तरान करूंक तुका शिकयता देखून तुम्ही सरस्वतीची मात्र स्तुती करची आणि हांव तुमच्या कानाचेर आपल्या तुमच्या खानाचेर हांव आशिर्वाद घालतलो उदकाचेर हांव आशिर्वाद घालतलो आणि पिडा शिडा तुमच्या तावन पयस करता पिडा शिडा तुमच्या तावन पयस कर स्तुती करताना पिडा शिडा पयस जाता न पयस जाता आमी सुरू वाचले ते पॉवर ऑफ प्रेज अँड प्रिझन टू प्रेज म्हणून 2 बूक आमी पयले वाचले सुमार वर्सां पयले 30 वर्सां पयले पॉवर ऑफ प्रेज अँड प्रिझन टू प्रेज आनी तातूंत तूं परतान परतान कितली तूं चड स्तुती करताय तितली तुजी कितें पिडा गुण जाता साबार जाणां कळीत तुका तकली फोडा आसा स्तुती कर नंतर राव मागीर तुका तकली फोडा सोड आसना कांय ना मागीर खंय गेली खंय तो आयली खंय गेली मायाक जाली तुका कळचें ना पिडा शिडा तुमचे तावन पयस करतलो तुमच्या देशाच्या स्त्रियांचो गर्भपात जावचो ना देखून हांवें साबार पोटी जायत्या वर्सां जायत्यांक भुरग्याच्या देण्यानांतल्यांक हांवें केदार सांगचें स्तुती करनच राव हांवें तांकां सांगचें लुकास वंजेला वसरी 1 वळो 40 50 2 म्हणसर सदांच दिसाक 3 फावटी वाचा म्हणचें आनी कितली स्तुती करूंक जाता तितली स्तुती करा म्हणचें पळय पळय कोणा भुरग्यांचें ध्यान येना तांकां हांवें अशें सांगचें आनी कोण पळय प्रसूत जावंक आनी साबार आसात म्हयने आसात भियेल्यांत डॉक्टरान अशें सांगलां मिसकॅरेज जाता तशें जाता म्हणून तांकां हांवें रेपटी दिवचें उतारी आनी हांगा बरयलां तुमच्या स्त्रियांचो गर्भपात जावचो ना आनी तांचे पैकी कोणच वांजडी उरची ना मात्र न्ही भुरगीं नातल्यांत पळय ती तांचे पैकी कोणच वांजडी भुरगीं नासतना उरची नात खंय देखून भुरग्यांच्या देण्याक साबार वर्सां कोण राखून आसा स्तुती करा सकाळी संजेर मध्यान रात्री केदाळ जाय तेदाळ उठून सोम्या तुजें उतार सत म्हणून आज मानून घेता वय येदोळ पर्यंत हांव गेल्लो खंय डाक्टरां सरशी तांणी सांगलें आतां परच्यान तूं रिती दोगां आसली गोबायला तांकां डॉक्टरान सांगलें तांणी सांगलें ना आमी तें पत्तें ना आमचो सोमी आसा आमचो देव आसा आमकां रसला जाल्यार आमकां तो बसता जाल्यार कित्याक भुरगीं सरस पडचें देण्या म्हण ती हांगा रितीर एक धांवन आयल्यांत बरोवन घालां भाव भयणीन कोणूच वाज उरची ना हांव तुमकां परिपूर्ण आवक दितलो परिपूर्ण आवक मात न्ही पळय न्ही ही भुरगीं दितली मात न्ही कीर्तन 120 आनी 8 सांगल्या प्रमाणे सियोनांत सरस्वत तुमचो आशिर्वाद घालतलो आवस्वर 128 आनी ओल्ड 5 जावन आयका 5 आनी 6 सियोनांत सर्गार्थावन सर्वेस्पद तुजेर आशिर्वाद घालतलो जिणभर जेरुसलेमाची बाग तुका पळय खऱ्यांनी जा देवाक तूं वळखताय ताची स्तुती करताय ताची सेवा करताय ताचें आराधन करताय ताका वाखाणताय नावाडताय जीनभर कितें करतलो जेरुसलेमाचे बाग उपाश आसचो नाय ताणे वचो नाय बुके वचो नाय खंय ते बेजाराय तुका आसचें ना 100 रुपयान तुका बगचें ना कसले भरान तुका आसचें ना जेरुसलेमाचे भाग तूं भोगूंक शकतलोय आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक तुज्या भुरग्यांचे बरेपण पळयतलोय भुरग्यांचे बरेपण तूं पळयतलें पळया न्ही देखून वडो सांगलें कोणूच वाज उरची नात तांकां हांव लांब काळ परिपूर्ण आवक दितलो
हांव म्हजी बिरान तुमचे मुखार धाडटलो. हें गरजेचें. देवाक वळखचें म्हळ्यार देव बिरान तेंची जिवची. कितेंय वायट चिंतना आयली म्हजो देवाक मानवाना. कितेंय उलयता हांव देवाक मानवाना. देखून आतां आमकां हर एक दीस अवकाश आसा. हांगा विनवणेच्या मागण्या वेळार काकळूच जोडून हर एक दीस अवकाश आसा. आनी केदार सांगचें पयलें कितें जालां तें उडास करनाकात. आदल्या हप्त्यान तुवें काकळूत मागल्या ताजे उपरांत आदल्या हप्त्यात हो हप्तो पर्यंत ह्या दिसांनी चिंतनान गी, शब्दान गी, करण्यान गी, तुज्या खुशेन गी, नाखुशेन गी, कोणाच्या वत्ताडान गी, कोणाच्या कितें म्हणटात बुलावण्यान गी, कितें पुराय पाता कातारल्यान ती वळखून गे. आनी पळय जाता तुजें मोहन नितळ, तुजें सगळें जिवीत नितळ जाता. आनी कितें जाता? खंयच्या लोकां मदीं तुमी वेतात त्या लोकांक हांव दुस्पटयतलो आनी तुमच्या सर्व दुस्मानांक फोळूंक लायतलो. पळय देखून थंय मागीर पाटी देखून अब्राहमाक देवान विंचताना कसो विंचलो? जोशुआच्या बुकांत आवस्वर 26:2 आणि 3 ऐका. जोशुआ चॅप्टर 24 वर्स 2 and 3. तेदवा जोशुआन सगळ्या लोकांक म्हळें, कित्याक अब्राहमाक ताच्या बापा येता ताच्या कुटुंबादारां जावन ताच्या त्या गांवांत तावन ताका विंगड केलो. ऐका. सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता. सर्वेस्पर देव, इस्रायलचो देव अशें सांगता. पुरातन काळार तुमचे पूर्वज न्हंयचे पलतडी वस्ती करून आसले आनी ते परक्या देवांची सेवा करतले. तुमचे पूर्वज परक्या देवांची सेवा करनासले. ह्या पूर्वजांपैकी आनी एक्चुअली भाव भयणीनो, तुजे म्हजे आमचे हर एकल्याचे क्रिस्तांव म्हणल्याचे आमी मंगळुरांत आसल्या सर सोजांक केली जावन, सिकेरींग केली जावन, लोबोंग केली जावन, आनी कोण पिरेरी केली जावन, आनी रेबेल्लो केली जावन, आनी कोणी कोड्रासां केली जावन, आनी कोस्ता केली कोणी जावन, सिकेरींग केली कोणी जावन दी. आमचे पूर्वज कोण आसले? आमचे पूर्वज आमी जेजू आमी जेजू वळखोचे. आमच्या आवय बापायनी, आमच्या आवय बापायचे आवय बापायचे, आमचे पणजे किंवा तांचे बापय जेजूक वळखोवच्या पयलें आमचे पूर्वज कितें करनासले जाणात कितें? ह्या रितीन आसल्या आमी परक्या देवा फाटल्यान आसल्या. जेन्ना फ्रांसीस सावेरान गोंयां येवन देवाचे उतर परगट करून खऱ्या निजा देवाची वळख दिली आनी आमच्या पूर्वजांनी खऱ्या देवाक वळख काडल्या उपरांत थंय तावन आमकां हें भाग आमी जोडला. ताच्या पयलीं आमचे पूर्वज जावन आसले अक्रिस्तांव, आनबा वाडटी. तांणी हाजे बरी कोणाच्या अब्रामाच्या आनी नाहोराच्या बापाय तेरा बरी तांणी कितें केल्लें? ऐका. तुमचे पूर्वज न्हंयचे पलतडी वस्ती करून आसले आनी ते परक्या देवांची सेवा करतले. परक्या देवांची सेवा करनासले. ह्या पूर्वजांपैकी अब्राहमाचो आनी नाहोराचो बापय तेरा एकलो. देखून ह्या विशयांत उत्पत्ती ग्रंथा 12 आनी वळी 1 सांगता न्ही. अब्राहमाक देव आपयता आनी कितें म्हणटा ऐका. उत्पत्ती ग्रंथा 12 वळी 1 आनी 2. सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हळें, तुज्या देशांतलो, आतां त्या देशांतलो तुजो बापय आसा म्हळ्यार तेरा, त्या देशांतलो, तुज्या दाईच्या गोत्र्यामदलो. आनी त्या देशांतूच आसा तुजे बापय मात्र न्ही, बापायचे भाऊ तांची भुरगीं ते दाईजी, तुजे दाईच्या मदलो मात्र तुजे गोत्र आसा न्ही. गोत्रा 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 तुमकां गोत्रा जानांगा गोत्रा, त्या गोत्रा मदले भायरे, दाईच्या मदले भायरे, आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर, आनी तुज्या बापायच्या घरांतले भायरे. आनी हांव तुका दाखयतलो कशें विंगड करता पळया. आनी आज आमकां आमच्या गोत्र्यांत ती देवा थंय ना जाल्यार आमचे दाईजी सोम्याच्या एकवटान ना जाल्यार तांचे तावन भायर येवंक आमकां नाका. आमचे दाईजी, आमचे गोत्री, आमची सैरी दैरी सोम्याच्या एकवटान नात. तेच तेरा बरी परक्या देवा सांगत आसात, अक्रिस्तांवां सांगत ती बसोन आसात, तांच्या देवाची ती पुजा करून आसात, तांच्या सांगत खावन जेवन आसात, तांच्या पुजेन मात्र न्ही हर एकान ती भाग घेतात. आनी तांचे तावन आमकां विंगड जावंक नाका. साबार जाणांक आमचे मदें एकलो भाव आज येवना, तो केदाळ आयल्यार ताणें साक्ष दिल्ली आसा. तो आपल्या बापाय तावन भाव भयणी तावन कसो विंगड जावन दुसऱ्या जाग्यार वचून भाड्याक रावन काम करना. आतां खुद्द एक ल्हानसो जागो काणी घर बांदून आसा. ताणें हांगा साक्ष दिल्या, ती साक्ष युट्यूबार आसा. खऱ्या निजा देवा वळख काडल्या उपरांत अशें हांगा कालच्या ह्या वस्ते रितीन आसली ती भाव आवेल आनी भयण निकिता गांवां शिरवांची. पूण पयलें आवेल कुवेट आसलो आनी निकिता आनी खंय काम करनासलें. काजार उपरांत दोगांय आयर्लंडाक गेली. आयर्लंडांत ती आतां
ऑस्ट्रेलियांत आसात. ऑस्ट्रेलियांत आसतना ती ऑस्ट्रेलियान मेलबॉर्नांत आसात, पूण सिटींत हांव सुमार 2.5 वरांची वाट ती पयस हडल्यांत आसात. आनी हांव तांकां मेळिल्ल्या वेळार तांणी खुद्द म्हणलें, कित्याक आमी पयस हडल्यान गेले आमी म्हळ्यार फादर आमकां हांव तो शहरांत रावन जेजूक होगडावंक नाका. मात्र न्ही शहरांत आशिल्ल्या हेर मंगळूर घरां सांगाताय आमकां मेळोंक नाका म्हळें तांणी. उक्त्यान सांगलें शहरांत आशिल्ल्या जायतीं आमची मंगळचे आसात, आमची कोंकणी क्रिस्तांवी आसात, पूण तांचे सांगात आमकां बसोंक नाका. देखून आमी वरविंगड जाग्यार एक पोरणें घर काडून घेवन इल्लो घरा भोंवतीन इल्लो जागो आसा, वरविंगड जाग्यार शांतपणी दिनपणी भक्तीपणी आमी आसा हो म्हणाली. असं तुमकां सगळ्यांक शहरां वचूंक जाय न्ही. तांचे सांगता आमचे कितें गोत्र, आमचे दैजी, आमचे सैरी, आमचे कुटाम, आमचे पुराय बाप्पू मावशी मामू आखय. पण 7 जाणां जाल्ल्या वेळार तांकां कितें बरयलां हांगासर, तुज्या गोत्रांत हांव न्हू, तुज्या दायजांत हांव न्हू, मात्र न्ही तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर बापायच्या घरांतलो तूं भायर सर म्हणटा देव. आनी हांव तुका दाखयतलों. जर तर तुजी भाव भयणी, जर तुजी आवय बापाय तुका खऱ्या निजा देवाक वळखूंक अडकल जाल्यार तुज्या बापायच्या घरांत हांव न्ही भायर सर. हाजे पयलें तुमकां हांवें सांगलां. हांगाच आमच्या मंगळूर चेकली बहीण म्हाका फोन करून सांगता, म्हजो घोव गल्फांत आसा फादर, हांगा मागण्याक वचनाका म्हणून. ते मागण्याक ते हांगा आयल्यार तो म्हाका डायवोर्स दिता म्हणून. हांवें ताका सांगलें तुवें म्हाका डायवोर्स दिवेत, पूण हांव मागण्याक वेची रावयना, म्हाका जेजू जाय तूं नाका म्हणा ताका म्हणाली. एका भयणीन सांगलें उतर, म्हणजे जेजू जशी वचोंक, ताच्या सांगात रावंक, ताका आयकूंक, ताका वळखूंक, ताका जाणा जावंक, ताची सेवा करूंक तूं म्हाका अडकळ हाडताय, म्हाका जेजू जाय तूं नाका, तुवें डायवोर्स दिवेत म्हाका म्हणाली. आयकात आनी इल्लें तुमकां तीक लागता. कित्याक संवसार सांडल्या उपरांत तुजो पोती तुज्या सांगात आसचो ना, भियेनाकात. तुजी पोतीन तुज्या सांगात आसची ना. घोव बायलां जावन तुमी थंयसर मेळची नात. कित्याक थंयसर हाज्या पयलें तुमकां सांगलां, मेलेल्यांच्या जिवंतपणा वेळार दादलो आनी बायल म्हणली, स्त्री म्हणली ना म्हणटा देवाचें उतर. मॅथ्यू चॅप्टर 22:30, मातेवस वांजेला वचो 22:30. मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा वेळार दादले आनी स्त्रियो सर्गींच्या आंजा बरी जातली. देखून तांकां लग्न थंय लग्न ना, थंय संबंदी ना, घोव बायलांचो संबंद सरकार ना, भियेनाका. थंय आमी कय सर्गींच्या आंजा बरी जातल्यो, आंजा सोवे मेळटले. देखून ओडल तुमी गायले न्हू, आंजा सोवे देवदूता सोवे गावया आमी गीत उल्हासाचे, आंजा सोवे देवदूता सोवे गावया आमी गीत. देखून थोड्यांक गायनाच्या पंगडांत थंय गायन करूंक आसतलें, थोड्यांक सामिंगेली सांगाता थंय सर्गींच्या फौजींत तुमकां बसोवंक आसतलें, आनी थोड्यांक गब्रियला सांगाता देवाचो संदेश व्हरूंक तुमकां थंय घेतले, आनी थोड्यांक राफायलाच्या सांगाता ताज्या दुता सांगाता तुमकां देवाच्या भुरग्यांक सांगात दिवंक पयना राखूंक तुमकां थंय दिसतलें. 4 पंगड आहात थंय. विविध सेवा. थंय घोव आनी बायल ना, भियेनाकात. डॅडी मम्मी पप्पा ना थंय. देखून हांगा आसतनाच संपूर्ण तरान. आनी कितें जाता, कशें पळय अब्रामाक विंगड केलो, कशें पळय हांगा जोशुवे कितें म्हणटा त्याच अवस्वरांत, जोशुवेच्या अवस्वरांत 24:14-16 ऐका. तो जोशुवे कितें म्हणटा, अब्रामाक आनी ताज्या बायलेक साराक आपल्याच बापायतावन गोत्र्यांतावन दायजांतावन ताणें विंगड केलो. देखून हांगा जोशुवा कितें म्हणटा ऐका. देखून आतां सर्वेस्पराक भियोन चला. आतां जोशुवा सांगता इस्रायल प्रजेक, तुमी सर्वेस्पराक भियोन चला न्ही मनशांक, आनी संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. मात न्ही भियोन चला म्हळ्यार संपूर्ण विश्वासान. दुबाव नाका. कोणें सांडल्या री तो सांगता, सांगा कोणें सांडल्या री तो आमकां सांडिसो ना, कोणें फटयल्या रे आमकां फटोवचो ना. फटयताय, सोडताय. देखून सरस्पराक भियोन चला आनी संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पोलतडी आनी इजिप्तांत स्तुती केल्ल्या देवांक पयस करा आनी सर्वेस्पराची सेवा करा. देखून पुर्वजांतान देवान आयले व्यर्थ जिवीत म्हूण तुमी आयकलां तुमकां.
आनी पेद्रूचें पयलें पत्र वचपा 1:18 पेद्रूच सांगता. आतां फादर जेरीन सांगला तुमकां नवें आयकूंक मेळटा जावं पुरो. पेद्रू सांगता तुमच्या पुर्वजांतावन देवान आयिल्लें कितें आसा ऐका. तुमच्या पुर्वजांतावन देवून तुमच्या पुर्वजांतावन देवान आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाचे ते व्यर्थ जीवन परक्या सांगाता ते आमी ओके तांचे सांगात आमी बरसाचे तांणी केल्ले बरें आमी करीचे तांचे सांगा आमी जिवीचे तांकां बामय ना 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 देखून पुर्वजांतान देवान आयिल्लें व्यर्थ जिवनांतलें तुका आनी म्हाका आमकां सोडयला. कोणें सोडयला? मुझे खातीर मुझे पासोद मोजो जेजू कोसार मेलो पातकां खातीर वारून म्हाका ताणें पातकां खातीर रगत वारून म्हाका सैतानाच्या पासांतलें जेजून म्हाका सोडयलें दुस्मानाच्या इजातां जेजून म्हाका निवारलें सैतानाच्या पासांतलें जेजून म्हाका सोडयलें दुस्मानाच्या इजातां जेजून म्हाका निवारलें. देखून परकी तांचे कितें करून नजो जोशुआ कितें म्हणटा? तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयची पोलतडी आनी इजिप्तांत स्तुती केल्ल्या देवांक पयस करा. ते कोणाची स्तुती करून दी तांचे सांगाता मेळनाकात कितें देवाक मानवाना. आतां थोड्यांक आमकां भारी दाक्षिण वयनी गी गेल्यार ती कितें म्हणटात कोणा न्ही गे ना सत कळी जाल्यार ना सताक साक्ष दी तांच्या सांगाता बसून भजनां करिनाका. ते भजनां करतना ताळयो पेटी नाका. तूं कोणाक ताळयो पडटाय ते भजनां करतना सांगा ते नव्याना करतना तूं ताळयो पडटा तांच्या सांगाता कोणाक तूं ताळयो पडटाय? ह्या खंयचें गायन आसा तें गायन सरस्पराक न्ही तें खंयच्या सांता सांतीनेक तें गायन करतना तुवें बरें ताळयो पडटून बरें करून नाचताय कोणा खातीर? आमी पळय आमी ध्यान दिना हें पळय आमच्या मतीक येना. हांव कोणा खातीर ताळयो पडटा? हांव कोणा सांगता मेळून ताका येता कंतार म्हाका येता कंतार देखून आमी सांगता म्हणटा. पण कोणाक जातात महिमा? कोणाक जातात महिमा? करचें न्ही. हांव आनी म्हजें कुटाम जाल्यार पूण तुमी सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार आतां इतलें सांगल्या प्रमाण हांगा आसलें तुमी कोणाची करा कितें करा तुमी करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुमी खुशी व्हरतात म्हूण हय तुमी कोणाची सेवा करूंक कोणाक उलो मारूंक कोणाची स्तुती करूंक खुशी व्हरतात म्हणून आज निर्धार करा. आज तुमी हांगासर निर्धार करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पोलतडी सेवा केल्या देवांची पुर्वजान केल्ल्या बरी करूंक जाय की तुमकां त्या देवाची सेवा करूंक जाय की या तुम्ही आता वस्ती करतात त्या देशाच्या आता तुम्ही आसात अमोरितामध्ये इतितामध्ये आणि कालें आनी दुसऱ्यामध्ये मुझे आणि म्हज्या घराण्या विशयान सांगचे परस्पराक वळखाल्लो जोशुआ कितें म्हणटा मुझे आणि म्हज्या घराण्या विशयान सांगचे तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतली हांव देखून आमी एक हिंदीन ते कंतार केला यहोवा मेरे खुदा तूने मुझे बना दिया यहोवा मेरे खुदा तूने मुझे बना दिया तूने मुझे चुन लिया तूने मुझे बचा लिया तूने मुझे चुन लिया तूने मुझे बचा लिया यहोवा मेरे खुदा तूने मुझे बना दिया यहोवा मेरे खुदा तूने मुझे बना दिया मानव बनकर क्रूस पर चढ़कर लहू बहकर पापों को मिटा दिया मानव बनकर क्रूस पर चढ़कर लहू बहकर पापों को मिटा दिया धरती आकर आत्मा पाकर शिक्षा देकर पिता से मिला दिया धरती आकर आत्मा पाकर शिक्षा देकर पिता से मिला दिया यहोवा मेरे खुदा तूने मुझे बना दिया यहोवा मेरे खुदा
तूने मुझे बना दिया, तूने मुझे चुन लिया, तूने मुझे बचा लिया, तूने मुझे चुन लिया, तूने मुझे बचा लिया, यहोवा मेरे खुदा तूने मुझे बना दिया. तुका रचलेल्या सरसपराक वळखून घे, ताची स्तुती कर, ताची सेवा कर, जिनभर ताजे खातीर ताज्या मना खातीर महिमे खातीर जी आनी पळय. ओलो आयकलां म्हण लांबावक तुका, सुख संतोष तुका, शांती समाधान तुका, बळबलायकी तुका, तुज्या कोणाचेर आशिर्वाद, उदकाचेर आशिर्वाद. हां हां वांज म्हणली कोणी? हां हें सत भाव भयणी. आतां वास मुखार. हांव आनी म्हजें कुटाम जाल्यार म्हजे आनी म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें जाल्यार आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले. आमी सरसपराची सेवा करतले. हांव लोकांक जाप दिली, सर्वेस्पराक सांडूंक आनी हेर देवाची सेवा करूंक आमकां बिलकुल मोन ना. वळ्यान गे देखून जोशवा तांकां मुखार फुडारी तो फुडारी सारको आसतना लोकी सारको आसता. तुका फुडें व्हरतलो तूं सारको ना जाल्यार लोकी तुज्या फाटल्यान येता होरे कानिके घेवन, आनी तुमी तांच्या फाटल्यान शिमटी जावन येतात. सत जाणां जाय भाव भयणी. लोक कितें म्हणटालो? आमी सर्वेस्पराक सांडूंक सर्वेस्पराक सांडून देवाची सेवा करूंक आमकां बिलकुल मोन ना. बिलकुल मोन ना. आमी तुजे बरीच सरस्वतीची सेवा करतले. आज देखून भाव ह्या रितीन नो कॉम्प्रोमायज करताय जाल्यार तो सुरवात आहे. पण हांगा आयच्या पयल्या वचपान आमी पळयता एकलो आसा कॉम्प्रोमायज करता. कित्याक ताका 700 बायल्यो आसोनी 300 उपपत्नी आसोनी ताका त्यो जाय. देव नाका. एका आयच्या पयल्या तो वचपांत रायाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 11 आनी वळी 1 ते 13 आयका. रायाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 11 वळी 1 ते 13. सलमांवची पातकां. ही पुरा पातकां म्हणटा. देवाक मनवानांतलें जेन्ना तूं करताय खंयच्याय रितीन करताय ती सर पातकां. देखून कसली पातकां ताणें आदारलीं आयका. सलमावराय फारावेचे दुवेसो मात्र न्ही, बगार जायत्या विदेशी स्त्रियांचो म्हणजे मोवाबी, आम्मोनी, एदोमी, सिदोनी आनी हित्ती स्त्रियांचो मोग करतलो. जात कात लेकी नासतना स्त्रियो जाल्या स्त्रियो तांकां ताणें पळयल्ल्या काळ ताच्या दोळ्यांनी स्त्रियांक ती मोवाबी गी आनी कोणती आमोनी गी, एदोमी गी, सिदोनी आनी हित्ती स्त्रियांचो मोग करतलो. हित्तीत गी. आज 6 जाणांक आमकां ना तुमच्या कुटुंबांतच हें तुमी पळयतल्या तुमकां दोळे दांबीचे पडटले. तुमचीच भुरगीं आज ह्याच सालमावराय बरीच तो तुमची भुरगीं आज पळोवन आसात. तो चेडो खंयच्या जातीचो, खंयच्या धर्माचो, खंयच्या कुटुंबाचो, खंयच्या पिळगेचो, खंयच्या गोताचो कोणाकच पडोवन वचना. तो चेडो न्ही, हांव चेडू न्ही. आमच्या क्रिस्तांवांच्या कुटुंबांतच हें जावन आसा भाव भयणी. जायते सांगला कोरिंथीयांच्या म्हणल्यार दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 6:14. 2 Corinthians chapter 6:14. तुमच्या जिणयेच्या जुवाक कित्याक बरयलां म्हळ्यार सांपवलां ना सोलोमोनाची गत तुमकां येतली. सोलोमोन रायाची गत तुमकां येतली. कितें तें अनभवत्या संगता कांदी नाका. तुमच्या जिणयेच्या त्या जुवाक अनभवत्या संगता अनभवत्या सांगता कांदी नाका. खांद दिनाकात. देवाक वळखां नासलेल्या सांगता खांद दिनाकात. दिल्या कितें जाता? बऱ्यान आनी खोट्यान एकजोत जावन वेचे कशी. बऱ्यान आनी खोट्यान कशें एकजोत जावन वेचें. उजवाडान आनी काळोख. उजवाडान आनी काळोखांनी एकजोत कशें जावचें. देवान आनी देवसारांनी एकजोत कशें जावचें. वास क्रिस्तक आनी देवसाराक परस्पर संबंध कितें विश्वासी वराना बाळवाना सांगितलं वसाना भाव भयणी. हांगा सोलोमन राय तेंत करता आतां येवन वास तांणी केल्लीं पथकां कितें. तुमी तांचे मदें वेचे न्ही आनी तांणी तुमचे मदें येवचे न्ही. कित्याक ती तुमची काळजां आपल्या देवाशी ओडटली अशें सर्वेस्परान इस्रायलितांक ज्या राष्ट्रा विशीं सांगल्लें त्या राष्ट्रांतल्यो स्त्रियो त्यो. पूण सालमावन तांच्या मोगार पडलो. सरस्परान सांगलें ताजी उडास साकत ना.
हांकां पळयतना सगळें विसरलो. तो देवाचे उतार विसरलो, दितेले विसरले, गेल्लो जागोय विसरलो, जाल्लें बरेंपण विसरलें, बावार्ती विसरलो, पुरो विसरलो. बाबा ही चेडवा मेळटाना. नाही म्हज्या शिकोवणें साहित्य सांगलां, एक नाटतना सरपा रुपार नाटलें, आदावाक नाटतना स्त्रिये रुपार नाटलें. हें सत भाव भयणी न्हू. एक नाटतना सैतानान सरपा रुपार म्हळ्यार आतां सरपा रुपार न्ही, सरपळ्यो रुपार, भांगारा रुपार, चैनी रुपार, परत कितलें भांगार चड दितात, मापली जावं दी, चट्टी जावं दी, कट्टी जावं दी, पुट्टी जावं दी, कोणी जावं दी, दिल्लें. आनी दादल्यांक जात कातलें कोणी जातात. तो 700 रायकुंवरणीकडे लग्न जालो. 700 अबा 700 म्हळ्यार कोत्ता तुमकां 700. आतां तुमी चिंतू बरो, मिझोरामांत एक मनीस आसा, तो आतां सरला तो, पूण ताका 39 बायल्यो आशिल्ल्यो. क्रिस्तांवचो मनीस 39 बायल्यो आसात. जाल्यार तुमी मिझोराम जॉयंट फॅमिली म्हूण घाला गुगलान पळय, आनी ताका कितले 89 भुरगीं आनी कितलीं ताका ಒಟ್ಟು तांची 208 सक्कोर सांगात आसात. आनी मागीर बरयलें ना तर वांचुल्लो जाल्यार आनी 1000 जातो म्हणून. ताका आसले 39 मात्र, हाका कितल्यो 700 रायकुंवरणीकडे लग्न जालो. आनी ताका 300 रेस्पेर जाल्ल्यो, रिजिस्टर जाल्ल्यो. कितल्यो 700 रिजिस्टर जाल्ल्यो. आनी त्या भायर 300 आनी ताका 300 उपापतींनी दोन घेतिल्ल्यो. कितलो पळया न्ही गी. जाल्यार ताका जानवाय दिल्ली म्हण देवान. थोडे फावटी हांवें चिंतूंक घेतले, थासो देव दुसरो आमचो दुसरो घे म्हण चिंतचे थोडे फावटी. न्ही आब्रामाचो देव वय की न्ही, आब्रामाक सारान कितें केलें, कोणाक दिलो, आगाराक दिलो वय मू. आतां तशें दिवंक जाता की, सोडटा की तुजो आतां देव. पण एकेका काळार कितें बरें जालां. पूण जेजू आयल्या उपरांत कशें सगळें देवाक मानवानांतलें कितें सक्कट ताणें आमकां दाखोवन दिलां. तितलें आसून कितें जालें. सलमान उतर प्रायेक पावलो तेन्ना ताच्या पत्नींनी ताचें काळीज परक्या देवाशी ओडलें. वळें न्ही गी. देखून तुका सोबायक बुलोवन गी, या ताच्या जन्माक बुलोवन गी, या ताच्या कितें म्हणटात खंयच्याक बुलोवन गी. पूण कितें जातात, अन्य धर्माचें तुमकां तांचे थंय वडटात, तांच्या देवा थंय वडटात. ह्या सर स्त्रियांनी एकाच आजनी त्यो कुळयेच्यो, एकाच गोत्राच्यो, एकाच देवाक वळखल्यो न्ही, जायत्या देवांक मानवच्यो त्यो. त्या स स्त्रियांनी ताचें काळीज परक्या देवाशी ओडलें. परक्या देवाशी, एकलो देव न्ही, जायत्या देवाशी ओडलें. आनी आपल्या बापय दाविदाचें काळीज आसलेलें परी ताचें काळीज सर्वेस्परा सोमें पुर्तें नातलें. दाविदान एकल्या कडेन पाता केला जाल्यार त्या नंतर तो विश्वास रावलो की ना. हाजे बरी 700 जाणांक घेवन बसलो की, उपपतींक घेवन बसलो की. त्यानंतर दाविदाचें काळीज कशें आसलें, कितें म्हणटा देवाचें उतार. दाविदान आपल्या बापायन आपल्या बापय दाविदाचें काळीज आसलेलें परी आसलेल्या बरी ताचें काळीज सर्वेस्परा सोमें पुर्तें नातलें. दाविदाचें काळीज सर्वेस्परा सोमें आसलें, पुर्तें आसलें. देखून 40 वर्सां ताका सिंहासनाचेर बसयलो. 40 वर्सां सर झुजांनी ताका जिकाशें केलो. 40 वर्सां इस्रायल प्रोजेक्टाने बऱ्या शांती समाधान सलेशें केलें. देवाचो भरपूर आदार आशिर्वाद करपा ताका पवित्र अखेर पर्यंत ताचे सवय आसलो. कितें उणें आसलें दाविदाक सांगा. तो सरस्पर विश्वासी रावलो देखून दावीद रायक कितें उणें आसलें खंय म्हणे बरें लागी. तो पातकान पडोवन काकळू जोडिल्ल्या उपरांत ताका कितें उणें आसलें. रावळ्यार आसल्यार ताका रावळ्यारांत रावोंक नाका. खंय रावोंक तो खुशी व्हरता. येता तुज्या मंदिरांत सौम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. येता तुज्या मंदिरांत सौम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून. दाविदाचें काळीज सरस्वतें आसलें देखून आतां पाटी वचून निर्गमाच्या बुकांत खंय तो रावयलें. हांव स्वर 23 वळू 20 तावन वाचलें पळय मुखार, थंय तावन वाचलें. सरस्वतेचें पळय दाविदाचें काळीज सरस्वतें आसलें देखून जें कितें पळय सरस्वतान बसयलें तें सकट दाविदा तें हें जारी जालां. आतां एका
हांव तुमचे मुखार गांजील मोस धाडटलो आ. आनी ते हिवितांक कानानगारांक आनी हित्तीतांक तुमच्या मुखले वैरी धांवडयतले. विरोध दुस्माना विरोध तुम्ही जुसची गरज ना हांव जुसता कोण जुसता कशें जुसता सैनिकांक धाडणी रथ घोडे धाडणं नाही गांजील मुसांक धाडणं कालच न्ही थोडे 2 दीस जाले हांवें पळयलें एक टिचर एक आवय गी टिचर गी ह्या भुरग्यांक सांबाळची एकली एकूच पटी ते हे उपतात काले म्हणटात ते म्हणटात काले म्हणटात गांजील मूस न्ही ते मोचे मुसचे न्ही ते व्हडले आसात फेरये म्हणटात ते साबल्या मनीस जाणा ते उबले म्हणटा न्ही हिणें सकट भुरग्यांक कितें केलें सांगात हाडलें आनी तांचे वयर ब्लँकेट अशी घालन व्हडलें ब्लँकेट न्ही छद्दर घालन आपणाचेर पुरे ते मूस साबा अशें केलें ती मेली भुरग्यांक वाचून घडलां ह्या दिसांनी त्या स्त्रियेन सकट भुरग्यांक तिणें राखलें सांबाळलें पूण तिका ते मार ते म्हणटात न्ही पेरिया ती मेली पूण हांगा देव कितें म्हणटा गांजील मुसांक तुमच्या वनी मुखार हांव धाडटलो ते कितें करतले हिवितांक कानानगारांक आनी हित्तीतांक तुमचे मुखले धांवडयतले पळय न्ही देवान कितें करीत भाव म्हण न्हू थांबटो दर्यो 2 अर्दांक केला जाल्यार गांजील मुसांक रसले न्ही कोणें तांकां ऑर्डर दिवंक जायना गी पळय देवाच्या फौजीन गांजील मूस आसात अमेरिकाच्या फौजींत आसा ते इंडियाच्या फौजींत आसा ते आसा ते पूण देवाच्या फौजींत गांजील मुशी आसात मात न्ही त्या हाजेर कोणाचेर तुमी फारावाचेर आयिल्ले खरगांक गुत्ताम तुमकां ताजेर गांजील मूस मात्र न्ही देंपे आसात मुसी आसात जळारी आसात आनी काले मणखे आसात बाबा आमच्या तुजो हे आर्मींत हें पुरायना देवान एक चिंतल्यार पुरो देंप्यांनी येवन मनशाक नाश करूं जाता हांगा गांजील मुसांनी हांकां सगळ्यांक कितें केलें तुमचे मुखले धांवडयतले एकाच वर्सा हांव तांकां तुमचे मुखले धांवडोवचो ना तशें केल्यार देश रितो जातलो आनी क्रूर मन जाती तुमकां पिडापीड आतां दितल्यो. थोड्यांक आमकां इमिडिएटली जायची आज बसयलें आजच करून दिचे न्ही गी एकेच फावटी हांव धांवडोवचो ना पूण देवाक तूं विश्वास रावता हर एक तुका मेजूंक आसतलें एकाच दिसा पुरो मेजून काडूंक न्ही हर एका दिसा तूं मेजतले हर एका दिसा तूं लेख दवरतले आज म्हाका सोम्यान राखलें आज म्हाका सोम्यान आदार दिलो आज म्हाका सोम्यान म्हाका सांगात दिलो आज म्हाका सोम्यान आसरो दिलो एकच फावटी करिना भाव म्हण सभा जाणांक आमकां सोंसणी काय ना बसयलें आजच जायचें आब्रामाक बसयलें कितल्या प्रायर आनी मेळयलें कितले खंयच्या प्रायर 99 वर्सांत कितल्या वर्सां उपरांत आमकां 25 वर्सां राखचें सोड 25 दीस राखचें सोड 25 वरां राखूंक आमकां नाका आनी सांगलां न्ही की सकाळीं हांगा रेतीरेक आयलो सांजेर वचून म्हाका फोन करता हांव रेतीरेक आयिल्लो हांगा घरा पावलो आतां फोन करून विचारलें म्हाका विजा येवंक ना थोड्यांक तशें जायची हांव कशें करतलो एकाच वर्सा हांव तांकां तुमचे मुखलो धांवडोवचो ना कित्याक म्हळ्यार एकच फावटी धांवडयलें मागीर तुमी कार्य जालें वयस मेलो पानांदे पात्राड पिच्चो देखून तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थी तो पळयता आमी कितले विश्वासी म्हणलें पळयता आमी एका दिसा मात विश्वासी गी एका रितीरेक मात विश्वासी गी ह्या सकाळीं दनपार सांजे खंयच्याय घडी आमी विश्वासी गी म्हणलें गरजेचें देखून सरस्पर वळखल्या उपरांत देखून जालें स्तुती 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 करनच आसची केदाळे जाग जाताना म्हाका काम करतना एकलो हेशेन तेशेन भोंवतना स्तुती करनच आसाय देवाच्या एकवटान ताच्या आयसरपणान तूं आसाय तुका थंयच वेजमेत पावतलो कशें कितें कशें आनी कितें जातलें तुमची संख्या सोडून तुमी देश स्वाधीन करीसर हांव तांकां थोडे थोडेच धांवडयतलो तांबड्या दर्यांतावन फिलिस्तीन देशाच्या दर्या पर्यंत आनी अरण्यातावन युफ्रटीस न्हंय पर्यंत तुमच्या देशांच्यो मेरो घालतलो आतां इस्रायलाक बसयलें जावं पुरो संवसाराची रेस्त काय जावन ती जावं पुरो तांकां बसयलो गांव जावं पुरो पूण तुका आनी म्हाका आमकां कितें बसयलां संवसारांत आस्त बसयल्या गी गांव बसयला गी देश बसयला गी कितें बसयलां जेजू ते आमकां जिवीत बसयलां जेजू ते आमकां सर्गीचें राज बसयलां जेजू ते आमकां ताजो आदार आशिल्लो कृपा बसयल्या जेजू ते आमकां संपूर्ण संरक्षण बसयलां खंय आसल्यार तूं येतलो त्या देशांत आमी वाचता न्ही द्वितीय नियम 5:16 तुज्या आवय बापूय तूं मोग करताय मान करताय तर तूं वेतेल्या देशांत खंय गेल्यार पूण तूं करताय गी म्हणलें सर
द्वितीय नियमावसर 5:16. सर्वेस्परा तुझ्या देवान तुका फरमायले प्रमाणे तुझ्या बापयक आणि तुझ्या आवयक मान दी. तुझ्या आवयक बापायक तुवें बरें पळयलाय, तांची तुवें सेवा केलाय, तांचो तुवें मोग केलाय. आतां ती अंतरल्यांत, आतां ती अंतरल्या उपरांत तुका ती जबाबदारी ना. तूं खंय आसल्यार आतां कितें जातलें? आणि अशें? तूं सर्वेस्प तुजो देव तुका दिता त्या देशांत लांब काळजी येतलो. मात्र न्ही, सोरेस्पर तुका वेता, ह्या व्हरता, ह्या दवरता, ह्या दिता त्या देशांत तुका लांब काळ तूं जियेतलो आनी समृद्ध जातलो. समृद्ध जातलो. हांगा गाल वस्तरे ते जाली आनी हे फावटी आवय बापायक मान दी म्हणलें शिकोवन बाबा स्टॅनीन दिल्ली. बाबाची स्टॅनीचे हें शिकोवन आयकल्या पण तिनस म्हाका मेळ्ळी ती भायर. फादर ती शिकोवन आयकल्या उपरांत आज हांव रजेर आयलां, पूण रेती जाल्लीच म्हाका एक हप्तो वचून म्हज्या बापाय सांगाता रावोंक जाय म्हणली एकली बहीण. हांव रेजेर आयल्या वय आतां रेतीर जाली, पूण आतां ती शिकोवन आयकल्या उपरांत म्हाका सगळो हप्तो वचून बापाय सांगाता रावोंक जाय. ती रेजेर आयल्यान पोरगां आतां कितें बसयलां लांबावक मात न्ही, तूं समृद्ध जातलो. समृद्ध जातलो. खंयच्या एका घरा हांवें वाचलें, तांच्या गेटीक नांव दिलां समृद्धी म्हणून. नांव घालतना तूं समृद्धी जायनाय. म्हाका आतां एवढ्याक तेंचे पास जाताना केदाळ पळोवचें नांवां वाचचीं हांवें. हय, शांती निलय भितर मात ना. शांती निल्लू अल्ली अय्या केदाळ शांती पळया न्ही गे. आनी कितें इल्लेशें वाचून काड मुखार. त्या देशांत त्या निवास्यांक तुमचे अधीन करतलो आणि तुम्ही तांकां धांवडयतल्यात. तुम्ही तांचे कडे वा तांच्या देवांकडे करार करचो न्हय. खंयचोच न्हय भाव भयण, नो कॉम्प्रोमायज. कोणी ती आसूं दीत. ह्या विशयांत सांगता हांव, तुमच्या भावार्थ्या विशयांत ना, किंचित कॉम्प्रोमायज करूंक ना. म्हजो भावार्थ म्हाका सोडिना, दिवंक सोडिना, करूंक सोडिना. तुमकां सांगलें, तुमकां आसोय घेवंक. आमची शेजारची भयण हांगा केदाळे हांगा हांव सकाळीं उठ्ठो न्हू येता न्हू, हांगाची फुलां काडटली. फुलां आमची ती भायर आमी लायिल्ल्याची फुलां काडटली आनी वचून ताच्या देवाक दवरतली. हांवें जोर केलें ताका, ना काडिनाका. खंयच्या हांवें जोर करूं, ताका जोर केल्या, त्या उपरांत काडिना. दर्या भायर थंय पळयलें म्हणजे जास्मिनाची आनी पुराय दासावाळ्यांनी फुलां आसात वय मू नमने नमनेची. सकाळीं उठून ती फुलां काडना वचून तांच्या देवाक दिवो पेटोवन दवरतले, सोडूना. असो न्ही. हांवें सांगतना मात अशें सांगलें, ती फुलां सांजे पर्यंत त्याच झाडार सोंपतात मात न्ही, त्या झाडार रावन ती देवाक ती स्तुती करतात, देवाक आराधन करतात म्हळ्यार न्ही, काडून दवरलेल्या वेळार. त्या झाडाचेर फुलां ती आसतात पोळे, फळां ती धलतात, वारें तें वाळटा, उदक तें वाळटा, देवाची कृत्य. बेश्टें तें कंतार बरोवंक ना हांवें. फुलां ती हासतात पोळे, फळां ती तात पोळे, वारें तें वाळटा, उदक तें धांवता, देवाची कृत्या. आहा, पृथ्वी देवाची स्तुती करता जाल्यार, वाक काडटा जाल्यार, नांव वाडटा जाल्यार, महिमान दिता जाल्यार आमी कितली दिजे. फुलांत हांव शिका, फळांत हांव शिका, सुर्यांत हांव शिका, चंद्रांत हांव शिका. सूर्य तुका नांव वाडटा, चंद्र तुका, पृथ्वी तुका वाकंता, दर्यो तुका गाजयता, वैगिनी तांचें हांव शिका. हरी एका एकूच तरेचें हें आसा तें सावंड मॅ करता कोण ताका करता कोण पळय, एक एक आवाज दिला. आमकां हांगा गायन करतले एकूच आवाज दिलाय, पूण दिला कित्याक? कोगुळ्यांनी, कावळ्यांनी, कोवड्यांनी, पारव्यांनी आनी त्या खातीर निमाणी वळ वाचत 33वी वळ. तांणी तुमच्या देशांत रावचे न्हय, ती रावतीच जाल्यार तुम्ही म्हजे विरोध पातक करी. आज भाव भयणीनो हें पळय कोणी मानून घेना. घरांत रावंक दितात, मात न्ही तांच्या सांगात बिझनेस करतात, तांच्या सांगात भोंवडेक वेतात, तांच्या भुरग्यांक सांगात आमच्या भुरग्यांक काजार कन्न दितात आनी काय पुरे करतात. देखून ताच बंगोस्तोल जाला भाव भयणीनो.
कशें दुदान कालती आसा, साखरेन कालती आसा, पिठान कालती आसा, तुमकां गुत्ता न्ही पुराय हें कशें तशें आमच्या भक्तीपणांत आमच्या भावार्थांत ती आज अशें एडल्ट्रेशन म्हणटा आमी, मिलावट. अशी मिलावट जाल्ल्या वेळार कितें जाता, त्या बेऱ्याक आनी त्या मोन्याक आतां बेरो म्हणटा ना, बेरो म्हणटा ना, आयकात ह्या रेतीरेंत एकलो बेरो आसलो, आतां ह्या न्ही वस्ते रेतीरेंत सुरूच्या दिसांत आयलो, खंय वता बायले कडेन उलयना, धुवे कडेन उलयना. हांव कालें कितें हुशार ना म्हळें, ताका कांयच आयकना म्हणालें. देखून हांगा बसलो, हांगा बसलो, घडी कडेन उठोन वतलो. आतां ताका आयकना जाल्यार स्पिकरान सांगलें आयकना जाल्यार बस थंय म्हळ्यार ताका आयकता. म्हळ्यार जर तर आमी खऱ्यांनी देवा वळखो न्ही, भाव भयण देवाक वळख काडल्या उपरांत आमी बेरेगी, आमकां देवाचें उतर आयकोंक नाका जाल्यार आमी बेरे. आयकल्लें उतर वळख काडल्या उपरांत देवाचें वळख आमकां जाल्ल्या उपरांत देवा विशयांत आमकां साक्ष दिवंक नाका जाल्यार, महिमा दिवंक नाका जाल्यार, स्तुती करूंक नाका जाल्यार आमी कोण मोने. मोने न्ही तें एडा मोने तें तूं केरळांत मोने. देखून हांगा उलोवंक कळटली खबर जावन मोने, खाण आसो न्ही आयकनातले मोने बरे. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत कितें जाता आयका, आयचो शुभ वर्तमान आमी मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 7 आनी वळू 31 to 37 आयका. जेजू एक बेऱ्या मोन्याक बरो करता. आतां बेरो आनी मोनो म्हणटना एका बेऱ्याक आनी मोन्याक एका इमाजीक या मुर्त्येक सरी करीत. आमी वाचता किर्तन 115 वळ 4 to 8 आयका. तेदो तुमकां बेर्रो कोणी बेरो म्हळ्यार खान आयकोन पळय आयकोंक खुशी वरिना देवाचे उतार. या तूं उलोवंक कळटा जाल्यार उलोवंक नाका कोणाकी. देखून ते हांचे भशेन कोणा भशेन आयका, या मुर्त्या भशेन इमाजे भशेन आयका. तांच्यो मुर्ती रुप्याच्यो आनी भांगाराच्यो. देखून तूं एक मुर्ती गी, तूं एक इमाज गी, तूं एक बॉम्बे गी. तांच्यो मुर्त्यो भांगाराच्यो या रुपयाच्यो मनशाच्या हातांनी घडलेल्यो, मनशाच्या हातांनी घडलेल्यो. तांकां तोंड आसा पूण त्यो उलयनात, दोळे आसात पूण पळयनात. पळय तोंड आसा, मुर्त्यांक तोंड आसा वय उलयता ते. तुमकां तोंड आसा, तुमी उलयतात की ना? एकामेका लागीं उलयतात, पण देवा कडेन उलयता ते. तें गरजेचें. तोंड दिलां कित्याक? कोणा कडेन? पूण आमी वापरता कोणा कडेन उलोवंक? दोळ्यांनी पळयशें केलां, कानांनी आयकशें केलां, हातांनी तोंडान ताणें उलयशें केलां, कोडीन म्हज्या सबने. कित्याक दिश्ट दिल्या, कित्याक आयकशें केलां, कित्याक उलयशें केलां, कित्याक तुज्या हातान बोळ दिलां, कित्याक तुका समजशें केलां. मागीर विसरायलें जायना भाव भयणीनो. म्हातारे जावन दिश्ट गैरी जाल्ल्या वेळार, सारकें आयकनातल्या वेळार उलोवंक मागोन जीब आड पडटना मागीर कांय करूं जायना आमकां. देखून म्हणल्यार हातांक म्हज्या बळ दे, कामाक म्हज्या फळ दे. हातांक म्हज्या बळ दे, कामाक म्हज्या फळ. पांयांक म्हज्या सांबाळ जिनी म्हजी सुफळ. पांयांक म्हज्या सांबाळवो जिनी म्हजी सुफळ. पांयांक म्हज्या सांबाळवो. अशें करता जाल्यार आमी मोने न्ही, बेरे न्ही, तोंटे न्ही, आमी कोण? देखून आज उतार तशें सतमाना. समाजाच्या सभेंत समाजाच्या रितींत बेरो आयकता म्हणून उलयता आनी घरा येता. तें बेरेपण, तें मोने कांय न्ही. आतां हांगा आयकोंक जाता, उलोवंक जाता, पळोवंक जाता. आतां पळय बॉली आसा आनी की तूं आनी की सोम्याच्या सेवेंत न्हय, सोम्याक तूं स्तुती करिना, महिमा दिना, तर आमी कोण? त्या बेऱ्यावर न्ही, त्या मोन्यावर न्ही, त्या तोंट्यावर न्ही, मेल्ल्या मनशावर न्ही आमी म्हणटात न्ही फास्ट म्हणून. हांवें तेका केलें दावो न्हू येया रे, बेगीन से येया रे, जेजुको मेळोंक बेगीन से येया. दावो न्हू येया रे, बेगीन से ये, जेजुको मेळोंक बेगीन से येया. गळाय नाका, गळाय नाका, जेजुको मेळोंक गळाय नाका, गळाय नाका, गळाय नाका, जेजुको मेळोंक गळाय.
कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बोळत कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बोळत मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो धांवून येया रे वेगीस येया रे जेजुक मेळोंक वेगीस धांवून येया रे वेगीस येया रे जेजुक मेळोंक वेगीस येया गळाय नाका जेजुक मेळोंक गळाय नाका जेजुक नाका गळाय नाका. देखून आतां आमी एक अजाप आतां आयकोंक वेता तें अजाप आयकून ओ जेजून बेऱ्याक आयकशें केलें मोन्याक उलयशें केलें तें मतीन दवरिनाकात. कितलो काळ कितलीं वर्सां आव्हान तूं आमी भेरी आसले हांव मनी आसले हांव ते उडास करा. हेंकां तर आयकून धांवन आयले वय मो भाऊ एंड्रू धांवन आयलो भाऊ स्टॅनी धांवन आयलो भाऊ विक्रम धांवन आयलो मागीर भाऊ रिक्षांनी धांवन आयलो वय मो हांगा येवच्या पयलीं आयकूंक तांकां खुशी आसली की हांगा आयल्या उपरांत कान उक्तें जालें की ना कान उक्तें जाल्या उपरांत देवाचें उतर आयकून तांचें तोंड उक्तें जालें की ना आज ते आत्मीक रितीन बेरेगी सांगा देवाचें उतर आयकून जाना जावन कितें करतात पळय न्ही कशें तुका दिल्लें आयकोवची सकत तूं वापरताय कशें तुका दिवची उलोवची सकत तूं वापरताय. जेरेमियाच्या बुकांत 1:4 तो नायका आवयच्या कुसव्यान दवरच्या पयलेंच ताका विंचून काडलो मात्र म्हणटा जेरेमिया कितें म्हणटा सर्वेस्पराची उतर म्हाका पावलें आवयच्या कुसव्यान तुका रसचे आदी तुजी म्हाका वळख आसली तूं जल्मोवच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो हांवें म्हणलें सर्वेस्परा देवा म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना. पळय तो म्हणो आसलो कशें उलोवचें म्हूण कळना म्हळ्यार अर्थ तो आतां तुका उलोवंक कळना तुका आतां सबारसान तुमी हांगा साक्ष दिवंक येतात तुमकां तोंड बांदता तुमकां सारके शब्द मेळनात वय मो ते एक तरेचें मोणेपणूच. पूण जेन्ना तूं देवाचो तो बरें आयकोन ती जानवाय जोडलाय उर्ब्यान भरलाय कुरप्यान भरलाय सोम्याच्या त्या कुरप्यान उदक भरोन उर्ब्यान भरोन तूं येताय कितें जालें पेद्रूक आवाजवर 2 Acts chapter 2:14 एक गडी ऐका Acts 2:14 तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगात उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं येशू कशें देवाचें उतर सुडाळ आयलें पळय बाबनीन तुम खऱ्या निसा देवाचो तूं खरोच मोग करताय तर वडल तुमी आयकलें न्ही साबार देव आसतना तुका जानवाय ना एकूच देवा म्हणटा तुका संपूर्ण जानवाय आसा. आतां जेजू म्हणटा जेजू विशयान कितली जानवाय संपूर्ण तरान तुजें मन जेजू तें तुजी दिश्ट जेजू तें तूं आयकूंक कशें व्हरताय जेजूक तूं उलोवंक कशें व्हरताय जेजू विशयांत तूं गायन करूंक कशें व्हरताय जेजू खातीर तूं काम करूंक सेवा करूंक कशें व्हरताय जेजू खातीर तुजें साबार जाण आसा जाल्यार तशें आसल्यार न्ही एका काळार तुमी ह्या सोड्या लेटीन त्या सोड्या लेटीन तूं या तूं साबार जाण आसात कोणाच्या नांवान कितें कितें करनासतात कोणा महिमान जातात देवाक महिमान जातात की सांगा तेका सांगा कितें बरयलें आतां वास जेरेमिया चॅप्टर 1:4 तर मुखार वास. पूण सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली हांव एक भुरगो अशें म्हणा तूं भुरगो म्हणा नाका जाचीशी हांव तुका धाडटा ताचीशी तुवें वचोंक जाय जे हांव तुका फरमायता ते तुवें सांगूंक जाय तांकां भियेव नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा. ताजे उपरांत 6वी वळ मुखार वाच मुखार दावी वळ गी दावी वळ हुमटूंक आनी मोडूंक नास करूंक आनी विबाडूंक न्ही म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडान घालता म्हणली वळ 9वी वळ तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें पळय म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडाक वळखला खरेंच वळखला जाल्यार वळो पळय हांवें सांगलें न्ही वो इजाय ताका वळखलो वय मू संपूर्ण तारा तो नितळ जालो वय की न्ही ते धाड देव ताका दिसता कोणाक धाडू म्हणटा सर तो कितें म्हणटा ताका धाड हाका धाड तांकां धाड हाका धाड कोणाक धाड म्हाका तुवें नितळ केला म्हाका तुवें पवित्र केला म्हाका तुवें बगीन म्हाका तुजी खरी वळख दिल्या हांव येता म्हाका धाड वळख जाल्ल्या उपरांत तशें खऱ्या निजा देवाची सेवा करता जाल्यार तशें म्हज्या सरस्वतीची सेवा करचे खातीर जोशवा बरी ती उर्बा ती उमेद ती कितें म्हणटात सेवा हांव आनी म्हजें सगळें घराणेच सरस्वतीची स्तुती करता म्हणून सेवा करता म्हणून नाजाल्यार आनी मनेस भाव म्हयने ना जाल्यार आनी बेरेत म्हणी येत देखून ह्या बेऱ्याक मुखार दोन हांवें उलोवचें तुमचे कडेन
आतां हो बेरो कितें जावन आसा जल्मातून बेरो की आमी केदाळा जल्मातून बेरे की देवचो आयकल्ल्या उपरांती जाणा जाल्ल्या उपरांती सटकळीत जाल्ल्या उपरांती बोश आमी त्या दिसता आजुनी बेरे की आमकां सारी आतां वास जेजू आता तीर आणि सिदोन वेचे वाटेन मुखारसन देकापोलीस म्हणजे 10 शहरा गावांतल्यान उतरून गलिलिया सरोवराचे तडीक येवन पावलो. 10 शहरां उतरून गेलो. उडोल तुमी आयकले मू कितें म्हणटा उडोल तुमकां बसवणे आनी 17 येतं ना नाही निर्गमाच्या बुकान न्ही तुम्ही हांच्या मदल्यान वेतल्यात कोणते हित्तीत पेरेजीत आमोनीत आनी कोण तांच्या मदल्यान वेतले मू हांगा जेजू 10 शहरां मदल्यान वेता. शहरां तशीं इंतात पूण कोणी ताचें गण्य करिना आनी जेजूय तांचें गण्य करिना पूण सीदा वेता 10 शहरां उतरून वेता. हांगा लोकान एक बेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी हाडलो. आनी पळय आनी इतलीं शहरां आसात व्हडलीं व्हडलीं आसात दाक्तेर आसूं पुरो आनी ते कोण पर वैज आसूं पुरो आनी कोण आसूं पुरो आस्पत्री आसूं पुरो त्या दाळच्या कालाचें कितें असलें हांव ना पूण लोक ह्या बेऱ्या मोन्याक कोणा सरशी हाडटा ताचे सरशी हाडलो आनी ताचे वयर ताणें हात दवरिसे पळय न्ही भाव म्हण ह्या संवसारांत इस्कॉल आसात कॉलेज आसा इन्स्टिट्यूशन संस्थे आसात स्पेशलायजेशन आसात ट्युशन आसा हें आसा तें आसा लाखांनी करसून लोक शिकोवंक वता वय मग तितले शिकल्या उपरांत ताका उलोवंक येना. एक उबें रावन म्हाका एका म्हज्या एका फ्रेंडान तो व्हडलो आमच्या मंगळूरतान बरो नांव देखतो आनी तूं पुलीस डिपार्टमेंटांत आसा. ताणें म्हणलें फादर कारण की PhD केल्या खंय ताणें आनी एका सभेंत ताका खाली देव बरें करूंक म्हणून 2 उतरां सांगूंक जाय आसलीं खंय. त्या PhD केल्ल्यान वो म्हणटा म्हाका PhD केल्या फादर तें देव बरें करूंक म्हणजे ती 2 उतरां ताणें बरोवन आनी वाचून सांगली खंय. आतांचे वेळार तुमी सर्मा आयकता वय मू थंय आसा जित्त बरोवन घाल्लें आसा जित्त ती नाजाल्यार तांकां उडासा केना. तशें जावनूच तुजें तें म्हणजे तें आमच्या देवाची खरी वळख जाताना आपशंत कितें म्हणा पेद्रू उलयलो वय बरोवन हाडून उलयलो की आतां आसलें तुमी लोकां मुखार असो उबो रावलो की वडा ताळ्यान ती एक वळ वाचून काडे पयली वळ Acts 2:14 तवळ पेद्रू 11 जाणां संग तो उबो रावन आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं भियान उलयलो दक्षिणेन उलयलो व्हडल्या ताळ्यान उलयलो आनी सुदैव भावानो आनी जेरुसलेमाचे कशें उलयलो पळय आनी भियान उलयलो की तुजें तोंड उक्तें करचें म्हळ्यार तशें देखून तूं जेरेमियाक जेजून म्हळें सरस्वरान कितें म्हळें कोणाय मुखार कांपा नाका आवस्वर एक वळ आतां वास 10 आनी उपरांत 17 आनी 19 हुमटूक आनी मोडूंक नास करूंक आनी विबाडूंक नव्यान बांदूंक रोवूंक सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. उपरांत 17व्या वळींत 17 पूण तूं तुजें कमर बांद उठ आनी हांव फरमायता ते सगळे तांकां सांग तांचे मुखार कांपा नाका ना तर हांव तुका तांचे मुखार कांपासो करतलो. तुवें सगळ्या देशा विरोध सुदांच्या राया आनी वळख जाल्ल्या प्राशें भाव भयण देशा विरोध राया विरोध याजका विरोध लोका विरोध आनी तांचे याजका आनी लोका विरोध रावचे खातीर सगळ्या विरोध आज हांव तुका एक गट शहर एक लोंकडाचो कांबो आनी एक काश्याची सरस्पर वळख काडल्या उपरांत देखून आज दाविदा बरी आमी सरस्पर वळखपाची न्ही सोलोमना मुखार दवरनाका ताका कोण दिसतल्यो 700 रायकवर्न दिसतल्यो आनी 300 पूण दाविदा कोण दिसतलो कीर्तन 16 वळ 8 ऐका कीर्तन 16 आनी वळ 8 सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीच आलसो ना भियोंसो ना. देखून आज आमचे दोळे उक्ते जावचे म्हळ्यार आमचे कान उक्ते जावचे म्हळ्यार आमचे तोंड उक्ते जावचे म्हळ्यार आमी संपूर्ण तरां सरस्प वळख काडल्या उपरांत अशें जाय जें तुजें म्हजें आमचें जिवीत पवित्र आत्म्यान भरलेलें तें शीस कशें आसलें जेजूक वळख काडली ती कशी आसली उर्बेस्त जाल्लें तें हांगा जेजू येता तो मौन आसतना कितें जाता एका ताका कसो जेजू ताका गूण करता सम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली आनी आपली थिंपी काण ताचे जिबेक लायली. कान उक्ते केले आपल्या बोटांनी आनी ताची जीब ताणें उक्ती केली आपल्या शिंपेन. उपरांत
सर्गाक दिश्ट लावन तो सुस्कारलो आणि म्हणालो एफ्फाता म्हणजे उक्ते जा. उक्ते जा, बंद जाले उक्ते जाले. आता आमचे कितें बंद जाला ती केसान पळयात. तुझ्या म्हणजे आमच्या जिवितांत क्रिस्तांवपण म्हणटा आमी आमच्या या सेवेंथ कितें बरें बंद जालां का. भियान कितें बंद केलां, या लजेन कितें बंद केलां, या कितें म्हणटात तिले नर्वसनेस म्हणटात. म्हळ्यार नर्वसनेस म्हळ्यार कितें म्हणटा भिरांत कावजेनी कितें बंद केलां. जायतें आमचें तें बंद केलां भाव म्हयनीन. देखून आसा आमकां आमी बसता वय आयकोंक बरें जाता, पळोवंक बरें जाता, म्हणून मागीर तोंडांतलो कांय भायर येना, मागण्यो करतना कांय भायर येना. देखून आमी म्हणून उक्तें कर सोम्या कांत म्हजे, उक्तें कर सोम्या कांत म्हजे, तुजें आयकोंक खुशी तुजी पाळोवंक, उक्तें कर सोम्या कांत. आज आमचे दोळे उक्ते जायचे, कान उक्ते जायचे, तोंड उक्ते जायचे, आमचे हाती अशे बांदून आसचे न्ही उक्ते जायचे. आमी संपूर्ण तरां सुटसुटीत जायचे. कोणा खातीर, कित्या खातीर, त्या खातीर वापरा बाबा म्हण. ताका पळोवंक तुमचे दोळे वापरा, ताका आयकून तुमचे कान वापरा, तशी स्तुती करून तुमचे तोंड वापरा, तशी सेवा करून तुमचे हात वापरा, ताचे अशी येवंक तुमचे पांय वापरा. सगळ्यांनी तुमचे जिवित चाका ताज्या माना खातीर महिमे खातीर समर्पीत करा. आनी फळे कितें बसयल्लें वडोल तुमी उडास काडला मग 17 दीन बसयल्ले. खाणाचेर आशिर्वाद, जेवणाचेर आशिर्वाद, तुमच्यो स्त्रियो आशिर्वादीत जातल्यो, वांज म्हणली कोणी आसची ना. तुमच्या दुस्मानांचो दुस्मान हांव जातलो, वैरीचो वैरी हांव जातलो. मात न्ही दुस्मानाक हांव कसो दंडयतलो, गांधील मुसांक धाण हांव दंडयतलो. ते तुजे सची येवंकय हें ना, एका वाट्यान आयले 7 वाट्यान धांवतले म्हणटा न्ही देवाचें उतर. देखून हाका जावं पुरो जेजून तशें आजाप केलें. पूण तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत हांगा तसले बेरे कोणी ना, तसले मोने कोणी ना. ते पूण हांगा भियान गी कावजेनी कोण कितें म्हणटा गी म्हणून आमी जायत्यांनी जावं पुरो जेजूचें उतार आयकूंक जावं पुरो थोडे बेरे आसात. हे आयकल्लें उतार परगट करूंक हेरांक दिवंक जावं पुरो आमी थोडे मोने आसात. देखून आज ते तुजे म्हजे आमचे कान उक्ते करीत जे कोणे त्याच जेजून, तुजे म्हणजे आमचें तोंड उक्तें करी जे कोणें त्याच जेजून. कित्या खातीर ह्या फोंडा ह्या घडयेंत हांव ताजें उतार आयकोवच्या खातीर, ताजें उतार हेरांक दिवच्या खातीर. आनी तशें गेलें कितें म्हणालो जेजू, एफ्फाता म्हणालो म्हणजे उक्तें जा. तक्षणच ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांद सुटलो आनी तो सरको उलोवंक लागलो. हांगा सत्यांक हें अजाप जालां की ना. कितल्या जाणां तुमकां आयकोवन तुमचे कान अत्रेकतात की ना. पयलें नासलें न्ही, आयकोंक नाका आसलें, आतां आयकोंक अत्रेकतात ना. मात न्ही हांगासर साक्ष दिवंक मात्र मागणें करूंक मात्र न्ही, हांगासर कितें सेवा करूंक तुमचें तोंड उगडलां की ना. देखून आज आमकां कितले बऱ्यांतले बरें मेळ्ळ्यात पळय. हर एक फावटी हांगा आमच्या तूं मिनोच्या मागणें हर एक दीस हांव आयकता. बऱ्यांतलो बरो जागो, बऱ्यांतले बरे सेवाक, बऱ्यांतले बरे गायक, बऱ्यांतले बरे संगीत, बऱ्यांतले बरे हांगा विनोनी, बऱ्यांतले बरे सेवा. कित्याक म्हळ्यार एका काळार हांगा पोराय अशेंच आसले. आमी मोने जावन आयिल्ल्या, आमी बेरे जावन आयिल्ल्या, जावं पुरो आमी तोंटे जावन आयिल्ल्या, येवंक नासलें. पूण आज कशें धांवून येता आमी मेरुवा भशेन. मेरू म्हळ्यार कोत्ता तुमकां चितला भशेन उडकी मारून आमी येता, धांवन येता. पयलें 9 वरां 10 वरां येवचे थोडे, आतां 8 वरांच्या पयलें तांकां आसात. पळयात तेंगी वेता कशी आमची उर्बा वाडल्या सडल्या पळया. आतां ताका कितें जालें, तो उक्तें जाल्लेंच. ही संगत कोणाकच सांगी नाये म्हणून जेजून थंय आसलेल्यांक ताकीद दिली. पूण जितले चड सांगी नाये म्हणून तो फरमायतालो तितले चड ती गाजयत गेली. कित्याक सांगी नाये. आतां साबार जाण आहात पळय, सांगी नाय म्हणटा थोडे फावटी ते सवाल तुका म्हाका खूब जाय. जेजून ताका सांगलें ही गजाल तूं हेरांक सांगा नाका. हेरांक सांगल्यार कितें जातालें गो तें, आनी जायते बेरे येताले, जायते मोने येताले, व्हडलो हॉस्पिटल तुकते करीचे पडटाले. बदलाक सांगा नाका म्हणटाना तो सगळ्यांक सांगता. कित्याक सांगता, स्तुती करता, व्हगलेक उसारता. आतां तुवें आनी हांवें आमकां जाल्लें बरें, पण कशें सांगचें. हेरांनी पिडेस्तांनी हांगा येवच्या खातीर की जेजूक वळखून संपूर्ण तरान आमचे बरी सुटका सोडवून जेच्या सेवेंत आसूंक ताजी स्तुती करून ताजी कितें म्हणटा उतार परगट करूं. कितें आमचो उद्देश. आतां भायल्यान पळयात तुमी इतले साक्ष दितात, त्या साक्षांचो उद्देश कितें. व्हीलचॅरार आसलो, उठलो आनी बरो जालो. आज उद्देश कितें. कितलीं जाणां व्हीलचॅरार आसात आनी सगळ्यांनी पूण तुजो आनी म्हजो आमचो उद्देश कितें. तुजो आनी म्हजो हांगा आमच्या पुनरुरांत आमच्या ह्या सभेंत आमचो उद्देश कितें.
आमी जेजूक वळख काडल्या उपरांत कशें जोशुआ आनी ताचें घराणें सरस्वतीची स्तुती करतले सेवा करतले वय मग कशें अब्राम आपल्या बापायक आनी घराक आनी गोत्रांक दायजांक सगळ्यांक सोडून सरस्वता फाटल्यान गेलो तशें वय मग वय की न्ही आज तसो एक कितें संबंध तुवें आनी हांवें आमी जोडिचे देखून आमचे कान उक्ते जावं दीत आमचे दोळे उक्ते जावं दीत आमचे तोंड उक्ते जावं दीत न्ही ह्या संवसारा खातीर न्ही हेरां खातीर पूण सोम्याची ती विचित्र विस्मिता असर आमी वाचता निंगी किर्तन 40:6 आनी वळू 8 कितें म्हणटा का साम 46:8 सरस्वतीची कृत्यां पळया सरस्वतीची कृत्यां पळया पृथ्वीर ताणें केल्यांत पृथ्वेन केल्ली विस्मितां पळया त्या खातीर हेरांक सांगूंक गाजोवंक आनी की ताची स्तुती करूंक ताका महिमा दिवंक त्या वरीन ताणें कितें बसलां तें सगळें आमी जोडूंक तसो देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक आनी की चड आनी चड उर्बेन उमेदीन ताच्या वर्त्या मोगान ताची सेवा करूंक मात्र न्ही खंयच्या उद्देशा खातीर ताणें तुका म्हाका आमकां हांगासर एकवटायलां त्या खातीर आमी आनीकी चड आनी चड ताका मानवांची जिणी जेवंक तसो आमकां कृपा आदार आशिर्वाद दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुतचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.